कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ .कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ .कॉम ला नक्की भेट द्या. काल आदलो मिनिस्टर आनी आदलो आमदार बीजेपीचो पांडुरंग मडकयकारान एक स्टेटमेंट केलो की सगळे मिनिस्टर जे बीजेपीचे आसा हे सगळे करप्ट जाल्ले आसा म्हणून आनी सद्याक लुटमार ही चालू आसा म्हणून आनी मिनिस्टर फक्त पयशे काउंट करता, पयशे फक्त मेजता. हो जो विधान आसा हो आदलो आमदार आनी आदलो मिनिस्टर बीजेपीचो हेणेन केल्लो आसा. आनी एक खर जे स्टेटमेंट आसा, म्हटल्यार करप्शनान बीजेपी कितली डुबल्या आनी कितले हितून करप्शन चालू आसा हें बीजेपीचेच आयज लिडर्स जे आसा हे स्टेटमेंटां करता आनी ते उघडपणे सांगता. आयज आमी एवरी टायम सांगताले की हो बीजेपी सरकार जो आसा हो करप्ट सरकार आसा. हेंचे आमदार, मिनिस्टर्स जे आसा ते करप्शनान गुंतलेले आसा आनी कशे गोंयभरान हेंच्यान करप्शन करून गोंय कशें काबार करता, गोंयकारांक कशें काबार केल्ले आसा हे आमी प्रत्येक वेळार सांगताले. पण आयज तेंचोच आदलो आमदार, आदलो मिनिस्टर हे स्टेटमेंट करता आनी हितून कळोन येता की इतले बरोबर 15 ते 20 लाख बसून तेजे कडल्यान स्वता घेतलेले आसा म्हणून अशें विधान ह्या पांडुरंग मडकयकारान केल्लें आसा. तेणेन खरें म्हटल्यार हे आवट करपाक जाय कोण तो मिनिस्टर आनी हेजी जी कंप्लेन आसा ही कंप्लेन बरोवपाक जाय. तशेंच जे विजिलन्स डिपार्टमेंट आसा, तशेंच एंटी करप्शन डिपार्टमेंट आसा, ईडी, हेंच्यान सगल्यांनी पांडुरंग मडकयकर हेंचे कडेन वासपूस करपाक जाय, तेंचेर इन्क्वायरी करपाक जाय, इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी हेंचेर एक्शन जावपाक जाय. जो बीजेपी म्हणटाले की आमी सगल्यांक घेवन वयता, म्हाका दिसता हेच पयशे एकटे करपाक लागून, करप्शन करपाक लागून सगल्यांक एकटे घेवन वयता. आनी सगळे म्हणल्यार आमी करप्शनान ना, आमी करप्शन गव्हर्नन्स जे आसा ते बरें गव्हर्नन्स चलता. आयज हितून कळोन येता की कितले करप्ट हो बीजेपी सरकार जाल्लो आसा, गोंय कशें काबार करपाक उठलेले आसा, गोंयकारांक कशें काबार करपाक उठलेले आसा आनी फुडले पिळगेक आमचें कांय दवरपाचें ना हे हेंच्याच मिनिस्टर आयज सांगता. सो मुखेलमंत्र्यान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कोण हो मिनिस्टर आनी खंयच्या मिनिस्टरान हेजेर पयशे घेतलेले आसा, कशें करप्शन करता आनी कोणूय मिनिस्टर आसा तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. तशेंच जी एंटी करप्शन आसा, एंटी करप्शन ब्युरो आसा, तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय, जे करून कोणूय आसूं तो तेंचे हात हात जे आसा ते आयज खंय ना खंय पयशां बाबतींत उठलेले आसा. आनी हे आमी एवरी टायम सांगलेले आसा. खंय एक्शन जातली काय ना हे कळोन येतलें, नाल्यार लोकांनी हेंकां हेंचो जागो हो दाखोवचो पडटलो. देव बरें.